Kumar VG Ernakulam, K Gopalakrishna Rao Karkala, P Gurudatta Kini Mangalore, Jason Ronet D'Souza Mangalore, Jeevan Manohar Vaz Kankanadi Mangalore, Joseph Loyal Tauro Mangalore, Karthik Kamath B Bola Karkala, Karthik Kamath G Bondel Mangalore, Lavita Roslyn D'Costa Neerude Mangalore Taluk, Lekha Pai BH Mangalore, Lenita Jennifer Menezes Kinni Kambla Mangalore, Lolita Ined Sikwera Maradka Kinnigoli, Manasa Kamath Sastana, Meghana Kamath A Pandeshwar Mangalore, Mural Rupal Tauro Amtadi Bantwal, Nagesh Tinike Kota Udupi, Narasimhamurthy Kukkaje, Neil Ryan D'Souza Bajal Mangalore, Nikita D Prabhu Mata Keri Ankola, Nikhilesh CS Kochi, H Niriksha Shanai Malpe, Nirosh Kumari Durgi Keri Gangolli, Nisha Nayak Saligrama. विद्यार्थी आणि थोड्या वेळा उपरांत विद्यार्थी वितरण चलतले. Graced by Right Reverend Monsignor Dennis Prabhu, the Vicar General of Mangalore Diocese. Unfortunately, due to the tragic demise of the parish priest of Paladka, he has not been able to attend this function. However, at very short notice, we are very fortunate that Father Eric Rasta has obliged our request for him to grace this function. Father Eric Rasta is the president of the Karnataka Konkani Bhasha Mandal, which is the parent body of the Konkani movement, and which has seen the involvement of Konkani stalwarts like the late Bibi Baliga, KG Nayak, GG Vasudev Prabhu, Father Mark Walder, and Austin D'Souza Prabhu. Father Eric Rasta is also the principal of St. Joseph College, Jepu, and was formerly the editor of Rakno, the oldest Konkani weekly. I now request you, Father Rasta, to address the gathering. आज येदोळसो तुम्ही ऐकल्या प्रमाणे कोंकणीक एक वर्तो दीस. आज आमी सगळ्या संवसारभर कोंकणीचो मान्यता दीस आचरण करता आसतना हांगासर एक वर्ती चरित्र घडते आसा. येदोळसो उक्तावण भाशणांत मानेस्तान आमकां सांगलें, it is possible to make a change म्हण खंडी जावनी तें उतार सत. आनी कोंकणींत असले संगती सभार घडटात आनी आज हांगासर घडची एक संगत इतल्या जाणांक एक व्हडल्या मट्टान इतलें कार्य आसा करून हो एक स्कॉलरशीप आयवज व्हड मापान दिवचें तसलें एक कार्य एक चारित्रीक घडीतच. त्या देखून हांगासर एक चरित्र घडल्या म्हण हांवें सांगीत आनी एक चारित्रीक घडीत. तेच्या बराबर आनी एक संघ जावन आसा छाया बोर्डेकर. हिणें कोंकणी सब्जेक्ट वापरून IAS परीक्षा बरोवन
उत्तीर्ण जावंक तिका साध्य जालें जाल्यार ही आनी एक चरित्रास घडली. त्या देखून हे दोन गणितां आमकां कोंकणी समाजाक सगळ्या संवसारभर आशिल्ल्या सगळ्या कोंकणी समाजाक एक व्हड अभिमानाची गणितां आनी तशेंच अभिमानाचो एक विशय. आनी ह्याच वेळार हांव इतलेंच सांगूंक खुशी व्हरतां, थोड्या वर्सां आदीं बिल गेट्स मायक्रोसॉफ्ट फाउंडेशनाचो चेअरमॅन आमच्या गांवाक आयिल्लो भारताक भेट दिवंक. त्या वेळार थोड्या जर्नलिस्टांनी ताचे लागीं एक सवाल केल्ले. तो येतानाच ताणें एक बिल गेट फाउंडेशन फॉर HIV रिसर्च म्हणून ताणें एक फाउंडेशन फ्लोट केल्लें मात्र, आनी ताका सुमार $1 बिलियन ताका ताणें म्हणून विंगड दवरले त्या फाउंडेशनाक. एका जर्नलिस्टान ताका सवाल केलें, तूं हें कित्या पसत करताय की म्हूण. आनी ताची जाप इतलीच, आज मायक्रोसॉफ्ट कंपनी संवसारांत नांवाडीक आनी भोव उंचायेक पावलां जाल्यार हाका कारण हांव एकलो न्ही. मगार संवसारांत आसचे सगळे कोणें मायक्रोसॉफ्टाचे प्रॉडक्ट्स घेतल्यात आनी तांचे वरवीं म्हजी कंपनी आज वयर आयल्या. आनी जें कितें म्हाका समाजान केलां तें हांव समाजाक हाचे मुखांतर पाटें दिता म्हूण. आनी तसलोच मनोभाव दवरून आज हांगासर विश्व कोंकणी स्टुडंट स्कॉलरशीप फंड एक आमच्या कोंकणी मानेस्तांनी आसा केला. आनी असो उद्देश कितें म्हणलें येदोळसो प्रास्तावीक भाशणांत तुमच्या मुखार तांणी दवरला. आनी उद्देश इतलेंच, टू एम्पावर थ्रू एज्युकेशन टू बिल्ड द कम्युनिटी, कोंकणी कम्युनिटी ऑल ओवर द वर्ल्ड. हो तसो उद्देश. आनी खंडीत जावनी आज हांगासर बऱ्या मनाच्या मनशांनी उदार मनान ह्या कोंकणी समाजाक तांकां कितें लाभला तेंच पाटी कोंकणी समाजाक दिवंक जाय. आनी हेच्या मुखांतर तुमी विद्यार्थ्यांनी असो फायदो जोडून कोंकणी समाजाक तुमी कितें करूंक जाय म्हणल्या त्या एका बऱ्या उद्देशान असले एक विश्व कोंकणी स्टुडंट स्कॉलरशीप अंडर द बॅनर ऑफ कोंकणी लँग्वेज अँड कल्चर फाउंडेशन हाचे मुखांतर आज हांगासर दिवची एक व्हडली वेवस्था आसा केल्या. त्या देखून तांकां सगळ्यांक हांव आज अभिनंदन पाठयतां आनी तांच्या मुखांतर आनीक सडीत कोंकणीचो वावर जावं दी म्हणून हांवें आशेवचें. त्याच बराबर तुमकां विद्यार्थ्यांक, टू द स्टुडंट्स, ऑल द रेसिपियंट्स ऑफ द स्कॉलरशीप, आय वूड लायक टू से keynote address. The speaker said, you have got a great responsibility towards the Konkani society. Yes, it is not only a responsibility by receiving a scholarship that you should always contribute to the growth of Konkani language and culture. Together with that, there is an obligation also. It is not only a responsibility, but it is an obligation, like Bill Gates, one who received from the society. He said, I have to contribute to the betterment of the society, for the research in the society, for the welfare of the society. So also you have got a greater obligation that you are all professional students. Tomorrow you will come out with your professional degrees. You will enter into the society with your degrees, and you are to serve the society with that professional commitment. That is the obligation. The scholarship fund, what you have received, it has to be made use for the betterment of the society. So whatever you receive, that has to come back to the society. That is what the meaning of this scholarship, and that is what the vision of the ones who floated this foundation and also funded this fund. So this is what I want to tell to the student community, all the recipients of this scholarship, that together with the responsibility towards the community to empower you all through education, this fund has been floated and you are receiving the scholarship, and together with that there is a greater responsibility and obligation towards the community and also society to serve. I wish you all the best. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. एरिक रास्ता तुमकां.
हांगा हे चलचे कार्यक्रम विश्व कोंकणी विद्यार्थी वेतन निधी वितरण V4 मिडियाच्या चॅनलांत प्रसार जावन आसा. ही संतोषाची खबर तुमकां सर्वांक आमी तिळसूंक अपेक्षित आहोत. आता हेर विद्यार्थ्यांक वेतन वितरण कार्यक्रम आमच्या मदगात आसात श्री मानेस N योगेश भट, आमचे मंगळूरचे जनप्रिय शासक. त्यांच्या फुरसतनातल्या वावरामध्ये वेळ करणं थोडं वेळ काढणं आमच्यामध्ये येऊन पावल्यात. प्रदीप P भट शिवमोग्गा, प्रज्ञा रमेश देसाई सिरसी, प्राणेश M कामत कोच्ची, प्रवीण बलकुंजे, प्रीतम लेस्टर पेरिस मूड पेरार किन्निकंबಳ, प्रियांक शणै B मंगळूर, राघवेंद्र V भंडारकर बैंगलोर, राहिल जॉन कुटीना मंगळूर, रक्षा नायक पस्मार कारकಳ, रामनाथ मल्ल्या H पर्लडका पुत्तूर, रम्या B नायक आगुंबे, रेनिटा पिंटो कुद्रीपदव मूडबिद्री, सलोनी S दास मंगळूर, संपूर्णा शणै के कासरगोड, संगीता नायक मंगळूर, संतोष पिंटो बंटवाळ, शर्मिळा अंपारू कुंदापुरा, शिवप्रसाद N नायक गुंडबाळा अंकोला, शुभा वसंत प्रभु कुमटा, P श्रीनिवास कामत मैलोट्टू मुल्की, श्रुतिका शंकर बोरकर कांदिवली मुंबई, शैलीन रोड्रिगस ऐकळा मंगळूर, श्वेता नायक मंगळूर, सिम्सन जूलियन रोड्रिगस लोरेटो बंटवाळ. आणि उरलेल्या विद्यार्थी थोड्या वेळा उपरांत आम्ही विद्यार्थी वेतन वितरण करता आहोत.